देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर आमी नियाळ केल्यार देवाच्या पुताचें स्थान आदावन आनी येवेन ओगडायलें. देवाच्या उतराक हावी दे जावन पाताक भितर सरले, पातका बराबर मोरनी आयले अशें आदावन आनी येवेन पाताक केल्ले वरवीं सगळ्या मनशा कुळाचेर मुजेर आनी तुजे भितर हें मोर्न आयलें. म्हळ्यार देवाच्या भुरग्याचें स्थानच आमी ओगडायलें. पूण देवाचो एकलोचो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी मनीस जावन आयिल्लो. कोणें पुरो ताका स्विकार केला. म्हळ्यार मोरयेच्या उदारी ताणें कूड घेतली, ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी तिसऱ्या दिसा तो परतून जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक तो बसला. परतून जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो म्हणून कोणें पुरा भावार्थ दवरला. ही सगळीं देवाचीं भुरगीं जातात. पेद्रूचें पयलें पत्र पयलो अध्याय वर्स नंबर 23 वाक्य तुमी वाचल्यार सासनाक जियेतेल्या देवाच्या उतरा मरी फात्र. सासनाक जियेतेल्या देवाचे उतार म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता मरी फात्र तुमकां एक पुनर्जल्म मेळटा. हो जल्म मेळचो विनाशी मनशां तावन न्हय, नाश जावच्या मनशां तावन हो मेळचो न्ही. बगार सासनाक जियेतेल्या देवाच्या उतरा मरी फात्र अविनाशी देवा थावन वो मेळचो. सासनाक जियेतलो देव मात्र जावन आसा आनी हो जल्म ताचे मुखांतर मेळटा. आनी वो कोणाक पुरा जल्म मेळटा ती देवाचीं भुरगीं जातात. म्हळ्यार देवाचें उतार आयकून जेजू कोण पुरा स्विकार करतात तांकां सर्वांक जेजून कितें त्या खुर्सार केलां तें स्विकार करचें. म्हळ्यार म्हाका जेजू विजा दिता, जेजू म्हाका ह्या संवसारांत सेटल करता तें न्ही. देखून तुमी हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत पळोवंक गेल्यार दुसऱ्या अध्यायांत 14वें वाक्य तुमी पळोवंक गेल्यार पवित्र करतेल्याचो म्हळ्यार जेजून आमकां पवित्र केला. ताच्या रक्ता मरी फात्र, ताच्या मोर्ना मरी फात्र, ताच्या रक्ता मरी फात्र आमी भावार्थ दवरला त्या रक्ताचेर. पवित्र करतेल्याचो आनी पवित्र जाल्ल्यांचो. आतां आमी पवित्र जाल्या. आमी सक्कड कोणें बरो जेजू क्रिस्ताचेर न्हीज जावन विश्वास दवरला, त्या रक्ताचेर विश्वास दवरला. सक्तांचो बाप एकलोच देवा जेजूचो बाप देव जावन आसा आनी अशें आमी जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलो वरी आमचोय बाप देव जालो. देखून तांकां आपले भाव म्हणूंक तो लजो ना. देखून आपलो भाव म्हणूंक आमी सगळीं कशीं जेजूचीं भाव आनी भयणी जाल्या पवित्र जाल्ले वरवीं जेजूच्या रक्तान वरवीं. म्हळ्यार हे कोणें पुरो सत म्हणला, कोणें पुरो हाचेर विश्वास दवरला ही सगळीं देवाचीं भुरगीं जातात. आतां जेजू कितें म्हणटा तें आयिल्ल्या कोण म्हजो भाव आनी भयण, कोण म्हज्या बापाची खुशी करता तो म्हजो भाव आनी भयण. बापाची खुशी कितें गी म्हळ्यार ताणें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक तुवें जाणा जायचे आनी सासणीक जिवी जोडीचे. ही बापाची खुशी जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वचपांत जर तर आमी नियाळ केल्यार पयल्या वचपांत नियाळ केल्यार थंय दावीद सोल्या पेट ताच्या घरा हाडून येता. ताका कळटा देवान आशिर्वाद घाला. ही सोल्या पेट आमच्या घरा आशिल्ले वरवीं एदोनाच्या घरा आशिल्ले वरवीं आशिर्वाद घाला म्हणून कळ्ळेंत तो देवाक अर्गां दिता, अर्गां बलिदान भेटयता. नाचून गावून देवाची स्तुती करून तो येता. मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी शुभ वार्ता नियाळ करतना आमकां देवाची भुरगीं आमी कशीं जाल्या जेजू क्रिस्ताक स्विकार केल्ले वरवीं येद व्हडली काकूळ तूं देवान आमचे वयर दाखयल्या. ताच्या पुताकच खुर्सार मान आम्हा सर्वांची पातकां जेजून भोगसिल्या, देवान भोगसिल्या आनी देवाची भुरगीं जावंचे हक्क आमकां परतून दिला. हें जर तर काकूळ तूं जाणा जायसी जाल्यार तुजे दोळे तुका उगडापें जावचें जाल्यार मात्र देवा खातीर तुका जियोंक जाता. तूं देवाचो पूत जाताय, पवित्रपणान तूं जियोंक जाता. जेजू क्रिस्त तूं जाताय, अनेक जेजू क्रिस्त जाताय आनी देवाक अर्गां जावन तुकाच तूं समर्पण दिताय. आमेन.